is the best religion to mankind. हांगासर आज आमी पडमारनाडांत आसा हांगाच्या थोड्या निवासींक थोड्या जाणींनी गिफ्ट्स दिल्ले आसात आनी ती गिफ्ट हस्तांतर करच्याक हांगासर आमी आतां आयल्या. हांगासर एक क्रिस्तांव कुटुंब वस्ती करन आसले. मानेस्तीन नवीन आनी तिजी 13 जाणां भुरगीं. नवीना बाई 3 म्हयन्या आदीं पिड्या लागून ती देवादीन जाल्या आनी हांगासर तिची मलगडी धूव आसा. BBA शिकते आसा आनी एकल्या 80% अंक ताणें जोडल्यात. तशेंच हांगासर चर्को आसा तो 7वी क्लास आनी एकलो SSLCंत तो स्कुलाक गेला. ही ते कांय जाण भुरगीं इस्कोलाक येतात तांकां ट्रॅव्हलिंग आसा म्हळ्यार चड वेळ मेळना आनी धाकटो चर्को आसा ताणें कांय घरचें चड काम करूंक साथ जायना. देखून आमचें एक अभिमानी कुटुंब आसा. ह्या भुरग्यां खातीर तांणी एक गिफ्ट दिलां, वॉशिंग मशीन. देवादीन तेरेजा रोजारियो फेरार हिच्या उडासाक ताच्या कुटुंबदारांनी हें तांकां वॉशिंग मशीन गिफ्ट दिल्लें आसा. तांच्या कुटुंबदारांक आमी देव बरें करूं म्हणटा आनी देवादीन तेरेजा रोजारियो तिच्या खातीर आमी मागता. तांची मम्मी देवादीन नवीना बाई तिच्या लागीं एक सारकें सेलफोन म्हण नासलें आनी ह्या भुरग्या लागीं सेलफोन म्हणलें ना. मलगड्या दुवे कडेन आसा तेंय सारकें ना. देखून ही गरज पळोवन आमच्या एका अभिमानीन दानीन एक सेलफोन तांकां गिफ्ट दिल्लें आसा. ते आमी हस्तांतर करता. जे ट्रस्टी रूप आसा तेन्ना हांगासर तशेंच आमी केदाळे अवेरनेस दिवचें आसता. बरें जावं पुरो ते रस्त्या उगाडगी या खंयची पिडा मनशाक या ताच्या कुटुंबाक कंगाल करूंक शकता. हांगासर तशेंच जालां. देखून ह्या भुरग्यां वयरी आमकां रिस्क कळोवंक नाका आसलें. त्या कांय जाणांक आमी तांकां इन्शुरन्स केला. ते हेल्थ इन्शुरन्स जावंक पुरो एक्सिडेंटल कितेंय अवघड घडल्यार ताजे इन्शुरन्स केला. पयल्या वर्साचे कंत आमी बांदलां आनी ती कितले ते हांगासर रावतात वर्साचे कंत ह्युमॅनिटी संस्थातर्फे आमी बांदतले आनी उपरांत आनी ते मुखारसून वरी येता. ही वेवस्था संस्थातर्फे तांकां आमी करून दिल्ली आसा. नवीना बायन तिच्या चिकित्से खातीर आनी ह्या भुरग्यांच्या सक्रे खातीर कितें म्हळ्यार 11 दिसांनी सुमार 1 वर्सभर येता एक चड ती काम करूंक तिका असाध्य जाल्लें. त्या टायमार तिच्या लागीं आशिल्लें भांगारी तिणें विकतिल्लें आसा थोडें आनी थोडें बँकान दवरलें आसा आनी त्या बँकांत अडव दवरलें भांगार आमी ह्युमॅनिटी संस्थेतर्फे सोडयलां आनी तें भांगार आमच्या लागीं आसा. आनी मलगडी धूव आसा हांगासर. ताच्या कानान जावं दी गळ्यान जावं दी कितेंय भांगार ना. एक चली म्हणटना ताका एकंदरीत भांगाराची आशा आसता आनी मुखल्या ताच्या फुडाराक भांगाराची गरज आसा. देखून तें आवयचें भांगार कांयले नवें कर ताका कानाचें गी या चेन गी बेगीन आमी करून तांकां तें गिफ्ट जावन दितले. तशेंच आमी देव बरें करूं म्हणटा. मानेस्तीन आलिस अल्मेडा ब्रह्मावर तिणें जानेवारी तावन डिसेंबर म्हणसर ह्या वर्सा रुपये 3000 ह्या भुरग्यांच्या खर्चा फाटल्यान कुमोक दिल्ली आसा. नवीन बायच्या अकालीक मरणाद्वारे आता ह्या कुटुंबाची जबाबदारी ह्युमॅनिटी संस्थे वयर आसा आनी ह्या 13 जाणां भुरग्यांक फकत शिकपाचो खर्च मात्र न्ही म्हळ्यार फीज मात्र न्ही. तांकां मदें मदें एग्जाम फीज बांदूंक आसतात, ट्रॅव्हलिंग एक्सपेन्सीस आसतात, म्हणजे उस्तुरांचो खर्च, जेवणा खाणाचो खर्च अशें जायतो खर्च तांच्या फाटल्यान आमकां पडटा. आलीच बायन कशें आमकां कुमोक केला तशें इतर खर्च जाय. देखून कोणेय ह्या कुटुंबाक वैयक्तीक तरान म्हयन्यावारगी या वन टायम अशें कुमोक करूंक अवकाश आसा. जेन्ना ते आवयचे इन्सिडेंट जाले त्या वेळा 6 जाणांनी तांच्या शिकपा खातीर आमी कुमोक करता म्हणून म्हाका 3-4 जाणांनी सांगलें आसा. पूण हे दोळचे फीज तांचे बांदून जाल्यात. मुखल्या वर्सा खर्च आसा. डिग्री शिकचें ते BBA करता फर्स्ट इयर तें आनी 2 वर्सां डिग्री शिकप आसा. ताजे उपरांत तें मास्टर डिग्री करता म्हणून सांगता. शिकपान तें हुशार आसा. तशेंच आनी एक चर्को आसा हांगासर तो इस्कॉलांत आसा. तो SSLC ताजी ह्या वर्सा जाता आनी ताकाय बरें मार्क्स काडचे प्रयत्न आमी करता. हांव शिकपाक येयल्लो तो फाटीं आसा. हाज्या पयलीं आमी सांगलां तरी की PUC नाजाल्यार ITI कोर्स तो करतलो. तो कामांत हुशार आसा. देखून ताजो खंडीत फुडार तो पळयतलो आनी हो आतां 6th तावन 7th वेता. ताज्या फाटल्यानी खर्च आसा. देखून ते कितले खर्च आमी पळोवन कोणें पुरो आमकां येदोळ सांगलां. तांचे विवर आमी तांकां वैयक्तीक तरान दितले. हांव लविना बायगेर मिक्सी आसली ती पाड जाल्या आनी त्याच वेळा आमच्या एका दानीन नवीसी मिक्सी तांणी वापर करूं ना घराक म्हूण हाडली. नवी ती मिक्सी आमकां गिफ्ट जावन दिल्या. ती आमी ह्या कुटुंबाक ह्या 13 जाणां भुरग्यांक हस्तांतर करतले. तशेंच हांगासर मानेस्तीन चेतना आसा. उचिता वसती योजनेन पयलें कुटुंब रावंक आराम केल्लें तिणें. ती विधव जावन आसा. 13 जाणां भुरगीं आसात. आतां मलगड्यान डिग्री शिकता. मुखल्या दिसांनी खंडीत तिणी भुरगीं 13 जाणां चेडवान तिका आदार जावन आसतली. तिका आशा आशिल्ली एक फ्रीज जायची म्हणून. आमकां कळटा घरांत जाणां आसतना
फ्रीज आसल्यार तांकां बरें, कित्याक ती सगळो दीस भायर आसता, काम करूंक वता ती. तशें एका दानीन आमकां एक सेकंड हँड फ्रीज, डबल डोर फ्रीज दिल्लो आसा आनी तो आमी तिका गिफ्ट दिला. त्या दानीक ह्या संदर्भात आमी देव बरें करूं म्हणटा. आमची अनेक फलानुभवी दुसरें कुटुंब जावन हांगा सर आयिल्ली. मनेस्तीन हेलेन सांगतीस आमच्या सोय आसा आनी तिची एकली सुदू हेलेन बाई विधव जावन आसा. घर कामाक वचून आपलें कुटुंब, आपल्या दुयेक ती सांबाळते आसा. आनी एक अपुरबायेचें कुटुंब हांगासर रावचें. बारी सायलेंट ती, तिचें काम जालें. तशेंच दुय तशेंच बरें शिकता, शिकपान तें हुशार आसा. प्रस्तुत तें BCom शिकते आसा आनी आतां फायनल एग्जामाक तयारी करते आसा. ताका एका लॅपटॉपाची गरज आसा म्हणून ताणें आमचे कडेन सांगिल्लें. एका दानीन आमकां लॅपटॉप दिला आनी त्या दानीन इतर जायत्या जाणांकी आमच्या मुखांतर लॅपटॉप दिल्ले आसा. सेकंड लॅपटॉप पूण जायत्या विद्यार्थ्यांक हाजो बरो उपयोग जाता. आनी हांगासर आमी हे लॅपटॉप ताका हस्तांतर करता ताच्या फुडारा खातीर. आनी मुखार एक ते MBA करता, मास्टर डिग्री करता म्हणून ताका आशा आसा, शिकपान तें हुशार आसा, देखून खंडी जावन आमी ताका सपोर्ट दितले आनी ताच्या मुखल्या फुडाराक आमी बरें मागता. उचित वसती योजनेंत प्रस्तुत 12 कुटुंबां हांगासर जिवन आसात. थोडे कुटुंबांक वस्ती दुसऱ्या कडेन लाभल्यान थोडी कुटुंबां हांगासर घर खालीकन गेल्लीं आसात आनी थोड्यांक न्ही जायत्या कुटुंबांक हांगासर थोड्या तेंपा खातीर वस्ती मेळिल्ली आसा. जावंक पुरो तांचें नवें घर जाता म्हणसर हांगा थोडी कुटुंबां रावल्यान तांकां एक व्हडलो आदार मेळिल्लो आसा. तशेंच थोडी पिडेस्तां तांकां पयशे गांवांत न्हू आस्पत्रेक घेवन परताक त्या गांवाक वचोंक ट्रॅव्हलिंग जायत जाताना, म्हळ्यार 15 दिसां पुढचे आस्पत्रेक घेवंक आसता, भेट दिवंक आसता. तसल्यांक पिडेस्तांक हांगा रावंक आमी अवकाश दिल्लो आसा. तशेंच एक टीचर हांगा थोडे तेंप रावन आसले उपरांत तिचें लग्न जावन ती गेल्या. अशें जायत्या जाणांक हे येवजन उपकारांचें जालां. प्रस्तुत वस्ती करनाशिल्ल्या कुटुंबां पैकी थोडी कुटुंबां थोडी 6-8 वर्सांक रावतलीं, पूण तांतली 2-3 कुटुंबां मुखल्या 2-3 वर्सांनी खंडीत जावन तांची भुरगीं फुडाराक पावलींची घरां आनी थोडी खाली जातलीं. आमची कोणी आमच्या मदें क्रिस्तांव भावंडां गरजेवंत आसात तर तांकां टेम्पररी वस्ती जाय तर आनी तांचे गुण बरे आसात तर तशें म्हणून आमचे थोडी नियम आसात. अर्जी केल्ल्या सकट कुटुंबाक हांगासर आमी अवकाश दिवंक जायना, कित्याक जायते कुटुंबांक सांगाताची येतना जायत्या समस्या आमी पळयल्ले आसात. देखून हर एक अर्जी मंजूर करून हांगा कुटुंबान दिवंक जायना. जायते समस्या धरून आमी फुडें केल्यात, ते तांचे भलायकेचे समस्या जावंक पुरो या दुसरे थोडे समस्या जावंक पुरो. देखून मनाविगान प्रयत्न करी येता आनी आमच्या कमिटीक तें ओप्पीक आसल्यार आमकां तें सारकें म्हणून बगल्यार तसल्या कुटुंबाक अवकाश मेळटलो. सो प्रस्तुत हांगा गरजेवंत कुटुंबांक अवकाश आसा हांगासर वस्ती करच्याक. ही टेम्पररी वस्ती तांचे फुडार बरें जाल्ल्यांत, भुरगीं शिकप तांचे संपल्ल्यांत तांणी हें घर खाली करूंक आसतलें. जसले कोणी कुटुंबां आसात जाल्यार तुमी आमकां संपर्क करी येता. कितें सडीत माहीत जाय तर तुमी आमकां व्हॉट्सअपा मुखांतर संपर्क करी येता. आमचो व्हॉट्सअप संख्या 9480201111.